म्हजो गांव आनी संस्कृती. बरयणार बाब विल्फ्रेड लोबो. म्हज्या गांवच्या व्हाळच्या व्हाळाझरींनी झुळू गानां आसात. कपट नातिल्ल्या नेणट्या मनांनी मोगा दर्यो ल्हारां आसात. म्हज्या गांवच्या व्हाळच्या व्हाळाझरींनी झुळू गानां आसात. कपट नातिल्ल्या नेणट्या मनांनी मोगा दर्यो ल्हारां आसात. खंयची जिवा जर सोदून गेलाय इश्टा, मोगां बी किल्ला नातिल्ल्या सुकीदाडेच्या शेराक. म्हज्या गांवच्या रनावनांनी सोबायेची रास आसा. एकपणान जियोची जिणये अस्मिताय आसा. म्हज्या गांवच्या रानावनांनी सोबायेची रास आसा. एकपणान जियोची जिणये अस्मिताय आसा. खंयची सोबाय सोदून गेलाय इश्टा, संस्कृती नातिल्ल्या विक्रेतेच्या कोंडांत. म्हज्या गांवच्या लोकांतय खडपा फुटची तांक आसा. वारें जड पावसाक शर्ता मारचें काळीज आसा. म्हज्या गांवच्या लोकांतय खडपा फुटची तांक आसा. वारें जड पावसाक शर्ता मारचें काळीज आसा. खंयची तिरासाण सोदून गेलाय इश्टा, सतावाटीची जळत नातिल्ल्या नकली वेसाच्या संवसारार. म्हज्या गांवच्या तोटांनी किल्ला वमसो सुर्यो आसा. दिल्लो गांव परजडावची शेगुनाची चली आसा. म्हज्या गांवच्या तोटांनी किल्ला वमसो सुर्यो आसा. दिल्लो गांव परजडावची शेगुनाची चली आसा. खंयची सोबाये किरणां सोदून गेल्या इश्टा, काळोख धांपल्ल्या पाळ पडिल्ल्या भुंयक. म्हज्या गांवच्या शेतांनी भांगरा दिसलें बेळें आसा. मिनतेच्या फलाक फुळून संभ्रमचें मन आसा. म्हज्या गांवच्या शेतांनी भांगरा दिसलें बेळें आसा. मिनतेच्या फळाक फुलून संभ्रमचें मन आसा. खंयची गिरेस्तकाय सोदून गेलाय इश्टा, तृप्तेन जेवंक कळनातिल्ल्या कॉंक्रीट राणाक. म्हज्या गांवांत कितें आसा कितें ना जाणाय की इश्टा, बरप नातिल्ल्या नेणट्या बोडांक जिनी फुडकरचें हट आसा. तंत्रगिन्यानाचे सुकीदाड्यांत मनशा मनाचो संवाद आसा. कंच्या दुकाकी खरगनातिल्लें फातरे दिसलें काळीज आसा. वेळा प्रदेशाक सरी जावची भास संस्कृती आसा. देखूनच इश्टा, दीसभर घाम पिळून पोट तामोसो म्हजो लोक उब बोलींत एक जाता. देखूनच इश्टा, दीसभर घाम पिळून पोट तामोसो म्हजो लोक उब बोलींत एक जाता. देव बरें करूं.